एक अजरंवर झेन नीतिकथा खूप जाणांच्या यादीत असतली. तानेल्ल्या दोगा इश्टांक उदकाचो पेलो दिसलो. पेल्याचो अर्दो वांटो उदक आशिल्लें. तें पळोवन तातूंतलो एक इश्ट साप निर्शेलो. अरे, हो तर अर्दोच भरला अशें म्हणत तो तोंडा मनान निर्शेवणी घेवन चलत रावलो. मात दुसऱ्याची नदर वेगळी आशिल्ली. वा, हो पेलो सामकोच रितो ना, अर्दो भल्ला मरे तो अशें म्हणत ताणें उदक पिलें आनी तो जैताच्या दिकेन चलूंक लागलो. पेलो तोच आशिल्लो, भितरलें उदकूय तेंच आशिल्लें आनी तितलेंच आशिल्लें. मात पळोवप्याची नदर वेगळी आशिल्ली. एकल्याक निर्शेणेवन वेडिल्लें, उत्साह उमेद तो वगडावन बशिल्लो. दुसरो जिणे विशीं आस्त बाळगून आशिल्लो. फरक त्या उदकाच्या पेल्यान नाशिल्लो, तर ताचे कडेन पळोवपी नदरेत आशिल्लो. एक नदर निराशेक शरण गेल्ली, तर दुसरी आस्त बाळगून आशिल्ली. ह्यो मनशाच्या मनाच्यो अवस्था: निराशा, आशा, दुःख, सूख, खंत आनी खोशी. हय, खोशी ही लेगीत आमची मनोवस्था. सदांची सकाळ तीच आसता. ती सगळ्या खातीर तशीच उजवाडटा. मळबांत सुर्याची किरणां फाकतात. सुकण्यांच्या मधूर आवाजांतलें गान सुरू जाता. भांगरा सारकें मोवसार वत आंगाक खातकुतल्यो करपाक लागता. रूख आनी वाली खोशयेन घुमत एका नव्या दिसाक येवकारपाक लागतात. सैमाचें हें अप्रूप सगळ्यां खातीर आसता. पूण तुमच्या मनान उठ्ठनाच निर्शेवणेन घर केल्लें आसत तर मागीर ती कवळीं वतां आंगाक तोंपतात. सुकण्यांचें कुजन आयकून नजो जाता. तुमी तिडकतात, विट्टात, स्वताक आनी संवसाराक खेपतात. हाचें कारण दीस प्रसन्न आसचो ना, तो क्लेश दिवपीच आसतलो असो कौल तुमच्या मनान उठ्ठनच दिल्लो आसता. ते सकाळची तुमची मनोवस्था जाल्ली आसता. पूण तीच मनोवस्था खोशयेची आसत तर सकाळी फुडें हरंदाराचो पावस पडल्यार लेगीत तुमकां तो रुद्रनाथ सोबीतूच दिसतलो. उटंगाराच्या पावसांत घोळपी रूख पावस झेलपी मदनिकेवरी दिसतलो. पांख्याचेर पडपी धारांचो आवाज सतारीच्या बोलावरी दिसपाक लागतलो. कारण पळयतल्याची मनोधारणा खोशयेची आसता, उमेदेची आसता. गौतम बुद्धाचे जिणेन घडिल्ली एक घडणूक सांगतात. चिमटीभर सांसवाची घडणूक म्हणून खूब फामाद आसा ही. आपलो एकलोच पूत वगडावन बशिल्ली एक अस्तुरी बुद्धा कडेन येवन पुताक जिवो कर म्हणून सांगपाक लागली. बुद्धान सांगलें, हांव तुज्या मना सारकें करतां, पूण म्हाका चिमटीभर सांसवां हाडून दी. तीं बी अशा घरांतलीं जंय केन्नाच कोणूच संवसाराक अंतरूंक ना. ते आवयक अशें घर मेळप शक्यूच नाशिल्लें. निर्शेवन ती बुद्धा म्हऱ्यान आयली. म्हणपाक लागली, भगवन, दुयेंस आनी जाणटेपण हांचे पयलींच मरण अटळ आसता म्हणपाची जाणविकाय म्हाका जाल्या. बुद्धान तिचें सांत्वन केलें. पूण पोटच्या पोराच्या मरणाचें दुख्ख अशें विसरायेर घालूंक येता वय? ते बाबडेच्या दोळ्यांतली दुकांची धर आटून आटना जाली. जिचो अंत वेदना आनी दुख्खातूच जावपाचो आसा अशी जीण जायच कित्याक? हेरांक कश्ट जावचे परस आतांच आपल्या जिणेचो शेवट कित्याक करचो न्हय? असो प्रश्न ती येतल्या वतल्याक विचारपाक लागली. ही खबर कळतकच बुद्ध परत तिचे सरी आयलो. ताच्या हातान आशिल्ली वाटेवयलींच खुडिल्लीं कांय रानफुलां. ते अस्तुरीच्या मुखार ती फुलां दवरीत ताणें विचारलें, पळयलें? ह्या फुलांक पळयलें तुवें? कोण न विचारिना तांकां, कोण न माळिना, देवाच्या पांयारूय ओपिनात, तरी हीं फुलां फुलतात. आपलो जीव ओट घटकेचो हें खबर आसूनय तांकां ती फुलतात. गोरवां वासरां खातलीं, पांया तळाक माड दितलीं आनी आपल्या जिवेचो प्रवास अचकीत सोंपतलो हाची जाणविकाय आसा तांकां. तापत्या वतान कुचमतलीं, सत्व शेणोवन बसतलीं हें तांकां खबर आसता. तरी तीं उमळशिकेन फुलतात, वाऱ्यार धोलतात, तापिल्ल्या सडार आपल्या रंगाची शितळसाण धरपाचो यत्न करतात. सैमान जी जीण दिल्या ती सत्कारणाक लावपाचो तांचो यत्न. तूं कांयच शिकची ना तांचे पासून? जिणे विशींच्यो आपल्यो धारणा चुकीच्यो म्हणपाची जाणविकाय ते अस्तुरेक जाली. मुखावयलें कुपाळ मळब लख्ख जालें. आशेची आकरी तिच्या काळजांत किल्लली. खोशयेची नवी व्याख्या घेवन ती त्या दिसाक येवपाक लागली. खोशी ही आमची मनोवस्था. तिचो जल्म फकत लावांत जाता अशें समजप चुकीचें. दिवपातूय खोशी आसता. पानांत आशिल्ल्या अन्नाची एक उणी कोणाच्या तरी सुकिल्ल्या ताळ्यार पडली आनी तो तृप्त जालो जाल्यार ते करणेंत आशिल्ली खोशी ह्या संवसारा भायलीच. असाध्य अशा दुयेंसान त्राशिल्ल्या दुयेंतीक वचून मेळात. ताचे कडेन उलयात.
भोवतणच्या संवसाराच्या घडणुकांचे सकारात्मक अशें विश्लेशण करात, तांकां हांसयात. खोशयेचे कांय खीण जरी पदरांत पडले तरी त्या खिणांक जिवापाड जपत ते तुमकां दुसऱ्या दिसा येवपाची विनवणी करतले. तांच्या मुखावयली तृप्तीची, प्रसन्नतायेची भावना पळयात. खोशी तुमच्याच मनाचो आवाट व्यापून उरतली. निकतीच पावली मारपाक लागिल्ल्या ल्हान भुरग्याच्या हाताक धरून ताका 4 पावलां चलयलो जाल्यार तो कसो खोशयेन खिदळटा तें पळयलां न्हय. जाणट्यांक तशें खिदळप मानवना, पूण तांच्या आवाक्या भायलें अशें कितें तरी तांचे खातीर केलें जाल्यार तितलीच खिदळपा इतली खोशी तांच्या अंतस्करणांत उठ्ठा. ही खोशी मागीर तुमच्याय काळजांत वस्तेक येता, सदाकाळ थंयच रावता. अदृश्टाची बाधा तशी सगळ्यांकूच जाता. जे क्षीण असतात, दुर्बळ असतात, तांकां ती चड करून जाता. पूण हे क्षीण आनी दुर्बळ जीव आपली जिणेवयली आस्त वगडायतात वय. खंती जावन झोपाचेर विसाविल्लो पाखो केन्ना तुमी पळयलाय? ना, तो हेवटेन तेवटेन बागडत विहरतूच रावता. फुलांक फुलयत तांच्या मदल्या परागाचो भोग घेत नाचत रावता. आपूण मनशाच्या तुळेन अल्पायुशी म्हणपाची जाणविकाय पाख्याचे प्रजातीक नासतली अशें कशें म्हणून येत? ती जाणविकाय तांकां आसता. भुरगेपणांतल्यान जे गतीन आपूण जुवानपणांत पावल दवरता तेच गतीन जाणटेपण येतलें हें पाखो जाणत आसता. पूण अल्प जिणेची खंत तो करीत बसना. तो बागडटा, वाकुळटा, सैमान ताचे खातीर निश्चित केल्लो जिणेचो धर्म पाळीत जियेता. हो धर्म ताका सवस्तकायेन दीस सारपाची प्रेरणा दिता. तसो तो सगळ्यांकूच दिता. वगडायिल्ल्या संदीची खंत करची म्हूण तो आमकां मनशांक सांगना. जे वगडायलां तें पांया पोंदाक घे, ताचेंच सोंपण करून वयर वच म्हूण सांगता. मात हे मनोधारणेक आमी खंय मेरेन पाळो दितात हें तितलेंच म्हत्वाचें. जिणेच्या रुखार खोशयेची बोगनवेल चडची काय खंतीची बेनूल मातची हें निमणें आमचें आमी थारावप. दुख्ख, क्लेश हो ह्या जिणेच्या धर्माचो वांटो आसता हें खरेंच, पूण दुख्खाचो थातो मातो खंय मेरेन करतले? अशा वेळार दुर्बळाचो विचार जावचो. आशेच्या आनी खोशयेच्या सामक्या क्षीण अशा दोरयेच्या आधारान कोट्यांनी मनशां आज जियेतात. तकलेर धड पाखें ना, पोटभर जेवंक खावंक ना, पूण म्हूण ती रडत कुथत जियेनात. हांसपाचो, हांशें वाटपाचो एकाद्रो खीण जरी वाट्याक आयलो तरी तांकां मेकळो सोडिनात. ताचो पुराय उपभोग घेतात. मळबाक तेंकपाचो यत्न करपी म्हारूक हे धर्तरेर आसात. शेकड्यांनी वर्सांची पिराय लाबिल्ले व्हड पिपळ आसात. म्हणून कितें तणाचें ल्हानसुरें पातें खंती जावन जियोवपाचें सोडून दिता वय? ना, ते आपल्याच डौलान, आपल्याच मस्तेत जियेता. पावसाचो उटंगार आंगार घेत नेटान तरतरता आनी दवाच्या थेंब्यांक आपली कुडीर खिळयता. कारण वाट्याक आयिल्ली जीण जियोवपाचो धर्म ताणें आपणायला, वेंगायला. त्या धर्मांक ते पाळो दिता. सुख पाहता जवा येवडे, दुःख पर्वता येवडे अशें म्हणत संतश्रेष्ठ तुकारामान मनशाचे मनोधारणेचें वर्णन केलां. तेच सांगतना बहिणाबाई म्हणटा, माझे दुःख हंड्या झुंबरे टांगले, माझे सुख तळ घरात कोंडले. दुःख आणि वेदनेचो थातो मातो करपाची मनशाची जल्मजात संवय. हातूंतल्यान लुकसाण जाता तें आमचेंच. सूख आनी खोशयेची आत्मनिरपेक्ष अशी व्याख्या करपाक आमी चुकतात आनी शेवटाक दुःखात वेंगायत बसतात. कांय जाणांक तर दुःखाचे अवडंबर माजोवपाची संवयूच लागिल्ली आसता. हातूंतल्यान खोशयेचे खीण हाताच्या मुठींतल्यान रेंव निसटची तशें निसटून वतात. आमचेंच नुकसान करतात. खोशी हो मनात पयलीं केळोवपाची आसता आनी मागीर हेरांक वाटपाची आसता. अशा मनशाक संवसार तोखेता, उखलून धरता. खंत, दुःख वाट्टल्याक कोणूच दिनवाशी ना. तुमच्यो वेदना वाटून घेवपाची मनासावन कोणाची इत्साच नासता. ना सुटका म्हणून कांय जाण आयकतात. आपल्या भावनांचो थोडो भोव आवाट त्या दुःखाक वाटूनय दितात. पूण दुःख वाटलें म्हणून तुमकां कोण उखलून धरचो ना. त्याच जाग्यार खोशयेचे खीण वाटून पळयात. लोकांच्या तोंडार हांसो फाकचो म्हणून यत्न करात. लोक तुमकां हुसकेतलो, तुमची वाट पळयतलो. लोकांच्या तोंडार तुमचें नांव खेळटलें. तांचे जिणेंतलो खोशयेच्या खिणांक तांकां तुमचीच याद जातली. खोशयेक लागून खोशी पसवता, सूख वाडीक लागता. काळखाच्या साम्राज्याक भिडून घेवपाक आनी उजवाड पसोवपाक एक सानपणटी पुरो जाता. वेदना, विवंचना आनी दुःखाक ह्या काळखावरी मानले जाल्यार सुखाक, खोशयेक पणटे समान म्हणूं येता.
ताचो आवाठ ल्हान आसलो तरी पुराय जीण व्यापून उरपाची आनी दुख्खाच्या काळखेक पयस करपाची निर्विवाद अशी ताक ताचे कडेन आसता. म्हणूनच सांगता, खोशयेक मनाच्या रंध्रांत रिगयात, थंय केळयात. ती मना काळजांत रिगली म्हणटकच जीण खोशयेची जातली, खोशयेचीच उरतली.